बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भौमुखाचे इश्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. जुलैची 23 तारीख सद्याकाळच्या 16व्या हप्त्याचो सोनवार. जुलैच्या 23 तारखेर आमी स्वीडनाची सांत ब्रिजित हिचे कुशेचे स्मरण आचरण करता. 1303 या इसवेंत स्वीडनांत सांत ब्रिजिताचो जल्म जाता. ल्हानप्रायरच तिका विशेष दर्शनां लाभतालीं. जेजूच्या जल्माची, जेजूच्या कुर्सा मरणाची आणि पुलगत्रे विशंत. ही दर्शनां पेंटरांक, आर्टिस्टांक बारीच उपकाराची पडली आणि हिने देखिल्ल्या दर्शना वयर तांणी जायतीं पिंतुरां सोडयलेलीं आसात. 16 वर्सां प्रायर मान्यूस दुसरो स्वीडनाचो राय हाचे लागीं तिचें लग्न जाता. लग्न अभ्यासांत एकवटलेल्या तांकां 8 जाणां भुरगीं जल्मतात. 4 चले, 4 चलयो. ब्रिजित दयाळेच्या करण्यांक बारीच नावाडलेली. तिचो घोव सर्तच तिने आसले सकड दुबळ्यांच्या बरेपणा खातीर वापरले आणि तांची सेवा करच्यांत आपणाची जिणी तिने करसली. दादल्या आनी स्त्रियां खातीर तिने मठ कोवेंतां उक्तें केली आणि हांकां ब्रिजिटायन्स म्हणून नांव आसा. ब्रिजिटायन सिस्टरां म्हणून तुमी आयकलां आसतलें. जुलैच्या 23 तारखेर 1372 इसवेंत ती अंतरता. 1999 इसवेंत पापा जुआंव पॉल दुसऱ्यान सांत ब्रिजित, सांत कॅथरीन सिएन्नाची ती आनी कर्मेलीत सांतीन सांत इडीथ स्टायन हांकां सांगाता युरोपाची पात्रोन सांतिन्यो म्हणून परगट केले. स्वीडनाच्या सांत ब्रिजित आमा पासून विनंती कर. भोवन आनी भयणो, आयच्या नियाळाक आयचें पयलें वाचप आमी चीत दिवन आयकुया. जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 7 वळी 1 तावन 11 पर्यंत. सर्वेस्पराचें उतर जेरेमायाक पावलें. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या दारवट्या कडेन उबो राव आनी थंय हो संदेश परगट कर. सर्वेस्पराची स्तुती करूंक ह्या दारवट्यांतल्यान भितर सरतल्या जुदाच्या सगळ्या लोकांनो, सर्वेस्पराच्या उतराक कान दिया. दळबारांचो सर्वेस्पर, इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां सारकी करा आनी हांव तुमचे मदें ह्या जाग्यार रावतलो. सर्वेस्पराचें मंदिर, सर्वेस्पराचें मंदिर, सर्वेस्पराचें मंदिर असल्या फटकिऱ्या उतरांचेर पातयेणी दवरिनाकात. तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां बदलशात जाल्यार, तुमी एकामेका नितीन चलशात जाल्यार, पोरक्यांक, अनाथांक आनी विधवींक पिडापीड दिना जाशात जाल्यार, ह्या जाग्यार निराप्रद्यांचें रगत वारयना जाशात जाल्यार, आनी तुमच्या नासाक कारण जातात त्या पोरक्या देवा फाटल्यान वसना जाशात जाल्यार, हांव तुमचे मदें ह्या जाग्यार पुर्वीं हांवें तुमच्या पुर्वजांक सदांकाल रावचे खातीर दिल्ल्या देशांत रावतलो.
पूण तुम्ही तुमकां कित्याकच उपकारनांत तसल्या फोडकिऱ्या उतरांचेर पातयेतात. तुम्ही सोरतात, जिवेशी मारतात, प्रद्वार करतात, फटसाक्स दितात, बालाक दुंप लासतात, तुमकां वळख नासलेल्या पोरक्या देवांची सेवा करतात. आनी उपरांत म्हजें नांव आसलेल्या मंदिरांत म्हजे मुखार येवन म्हणटात, आमी आतां सुरक्षीत. पूण फकत ह्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो करचे खातीर. म्हजें नांव आसलेलें हें मंदीर तुमचे दिश्टीन सोरांचें बुयार जालां काय? हांवें हें सगळें पळयतां, उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भणीनो, आमच्या फिरगजांनी, आमच्या पुणशेतांनी परब चलता वा व्हडलें फेस्त चलता. आनी असल्या संदर्भार जायतो संभ्रम आसा, मिसां आसात, नोवेनां आसात. चिंतया, एकडे पुणशेताक वा एका पवित्र जाग्याक थंयसर चलच्या फेस्ताच्या संदर्भी जायतो लोक फेस्ताच्या मिसाक म्हण येता. चिंतया, एका निर्दिश्ट वेळार व्हडलें मीस आसा, बिस्प येता, जायते जण पाद्राप आसात, सिस्टरां आसात, लोक सक्कडच्यान आयला. आनी अशें हारी हारीनी लोक त्या जाग्याक येता आसतना एकलो वाटे मोदें रावून तुमी क्रिस्तांव, तुमी कातोलीक फेस्ताक धांवतात, मिसाक वेते आसात, पूण तुमची जिणी कशी आसा पळया. तुम्ही सोरतात, तुम्ही फटी मारतात, तुम्ही प्रद्वार करतात, आनी तुम्ही आतां मिसाक वेतात. पयलें तुमची जिणी कशी आसा ती पारखून पळया, आनी उपरांत मिसाक वचा. कशें भोगचें ना? असलोच एक सन्निवेश आयच्या वाचपांत आमी आयकलो. जेरेमाया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें तें वाचप आनी लोक जेरुसलेमाच्या टेंपलाक वेते आसा, थंयसर परब संभ्रमच्याक. आनी असल्या संदर्भार जेरेमाया प्रवादी तांकां उद्देशून जे कितें आमी आत्तां आयकल्लीं उतरां तीं तो म्हणटा. तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां पयलें सारकीं करा, आनी हांव तुमचे मोदें ह्या जाग्यार रावतलो. तुमी म्हणटात, हें देवाळ हें इतल्या वर्सां आदीं बांदल्लें, हांगा इतले पाद्राप आसले, हांगा इतलीं सिस्टरां आसलीं, हांगा इतलो लोक येतालो, हांगा असलीं आज्या पांगडल्यांत, हांगा तसलें बरेंपण जालां. पूण असल्या सक्कड गोडश्या गोडश्या उतरांनी तुमी मांकोड जायनाकात. असल्या गोडश्या गोडश्या उतरां मुखांत्र तुमी मांकोड जायनाकात. एकाद्या वेळा हांव तुमकां हांगा मेळजे, एकाद्या वेळा तुमकां म्हजो अनुभव जायजे, एकाद्या वेळा ह्या जाग्यार हांवें निरंतर जावन रावजे जाल्यार तुमी कितें करीजे? तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां बदलीजे, एकामेका नितीन चलजे, पोरक्यांक, अनाथांक, विधवींक पिडापीड दिनासतना रावजे, निराप्रदेंचें रगत वारय नजो, आनी तुमच्या नासाक कारण जाता त्या देवांतावन पयस रावजे. म्हणजे अन्य देवांची पुजा करूंक नजो.
एका निजा देवाक मात्र आराधन करची. तांचे जिवीत एक आणि तांचो धर्म आनी एक जावन आसलो. आणि त्या देखून देव म्हणटा, तुम्ही कितें हे म्हजे मंदिर सोरांचो भुयार केला काय. आणि हिंच उतरां तुमकां उडास आसा जाल्यार जेजून नव्या तेस्तामेंतांत देवाळ शुद्ध करता आसतना सांगलेली उतरां. तुम्ही म्हजें देवळू सोरांचो भुयार जाला केला काय. भोवन आनी भयणीनो, देवाक वाती पेटयल्लेंच, मिसां पेटयल्लेंच, फेस्तां केल्लेंच तो संतुष्ट जावचो देव न्ही. देवाचें आराधन आनी आमची सामाजीक जिणी एकाच नाण्यांच्यो दोन कुसी आसले बरी. एकाक आनी एका तावन विंगड करूंक जायना. तेंच जेजू वा देव परत्यान परत्यान आमकां सांगूंक आशेता आनी ताचो संदेश तोच जावन आसा. भोवन आनी भयणीनो, देवान ही सांगलेली उतरां केवळ पोरण्या तेस्तामेंतांतली न्ही, वा जेजूच्या काळार मात्र ताणें उलयल्लीं उतरां न्ही. तो हर एका दिसा हर एका घडये म्हणले परी आनी सर्व काळार आशेता हेंच, खंयचें न्याय नितीन चलचें, पेल्याचो मोग करचें, दायळेच्यो कोरण्यो आदारच्यो. ते देखून आज आमकांच आमी सवालां करूंक फावो. आमच्याच आध्यात्मीकपणाचो, आमच्या धार्मीक जिविताचो आमी विमर्श करूंक फावो. कशें हांव जियेतें आसां, कितल्या मापान म्हजें धार्मीक आचारान म्हज्या सामाजीक जिविताक ताळ पडटा, वा म्हजें सामाजीक जिवीत एक आनी म्हजें आत्मीक जिवीत आनी एक जालां गी. रैलाच्या दोन पाट्यां बरी एकाक एक मेळनासतना ती सांगात हांवें ते आसात गी. तशें तर देवाची बेसांवां जोडूंक आमच्यान साध्य जावचें ना, आनी खंडी जावन असल्या जिवितांत आमचो देवी प्रसन्न जावचो ना. तर एक विमारसो गरजेचो, आनी चुकल्यां तर आमचें जिवीत, आमची साल चमकून आमचें आध्यात्मीकपण बदलूंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत देवाच्या घराची सोबाई वर्णिल्या. हा सोबीत कितलें मंदिर तुजें दळबरांच्या सर्वेस्परा म्हणून किर्तनाचो श्लोक आसा. ह्या देवळाच्या विशेषपणा विशयंत, पवित्रपणा विशयंत हें किर्तन उलयता. असल्या देवळांत प्रवेश घेवचें, थंयसर मिसाचें बलिदान भेटोवचें आनी इतर सक्रामेंतांनी भाग घेवचें भाग आमकां सुमेस्तांक फावो जाला. त्या देवळांत भक्त सांबाळूंक, थंयसर देवाचो अनुभव जडूंक जायसची कृपा मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें दळबराच्या सर्वेस्परा. हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें दळबरांच्या सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणांत रावूंक म्हजो आत्मो लालयता अत्रेकता. सगळो म्हजो जीव जिवंत देवाची होगलीक घाता. हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें दळबरांच्या सर्वेस्परा. तुजे वेदी सरशी दळबरांच्या सर्वेस्परा म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा गिरबोजांक सयत मेळटा बिडार, आनी पारव्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा गोंटेर. हा कितलें सोबीत मंदिर तुजें दळबरांच्या सर्वेस्परा. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी. दीस रात ते तुजे वांकडणी करीत आसात. तुकाच आदार करून घेतलेले मनीस कितले भागी. चलता चलता
ते गट बळवंत जातात. हा कितल्यान सोबीत मंदिर तुझे दळबरांच्या सर्वेस्परा. तुझ्या बिडाराच्या आंगणात करसिल्लो एकच दीस हेर कडेन 1000 दिसा प्रास कितल्याकी उत्तम. नसत्याच्या तंबांनी बिडार घेवचे प्रास देवाळाच्या हुंबरार पडून आसचें कितल्याकी बरें. हा कितल्यान सोबीत मंदिर तुझे दळबरांच्या सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें
सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, कार्मेल प्रेरणातावन आमी पवित्र जाग्यांक एक यात्रेक पॉयंट मांडून हाडला. नोव्हेंबराच्या 25 तारखेतावन डिसेंबराच्या 4 तारखेपर्यंत ह्या पॉयंटांत हांव आसतलो आनी एक याजक आसतलो. 1,30,000 रुपये ह्या पॉयंटाक खर्च लागता. जे कोणाक ह्या यात्रेक पॉयंटांत भाग घेवंक मोन आसा, जेजून चलल्ली जेजूच्या जिवितांतली प्रमुख जागे आमी थंयसर पळयतले. जे कोणाक ह्या पॉयंटांत भाग घेवंक मोन आसा, तुमी म्हाका संपर्क करचो. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर विक्टर फर्नांडीस आनी सिस्टर मारिया रिटा दोगांय कर्मेलीत. रसिफो विक्टर डिसोजा मप्सा गोंयांतावन. जानेट मस्कुरिनस बेंगलूर तावन. फिलोमिना नोरोन्ना दुबई तावन. मारिसा रॉक डिकुन्ना बेळतंगडी तावन. सुनील डेसा शंकरपुरा आता मस्कत टाउन. डैरन डिसूजा कुलशेखर आता दुबई टाउन. लूसी पेस कुलशेखर मंगळूर टाउन आणि एलिसा सिक्वेरा निड्डोडी मंगळूर टाउन. 92 बर्थडे ती संभ्रमता. तुमकां समेस्तांक जल्मदिसाचे शुभाशय मागता. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. तशेंच देवदीन जोसेफ डिमेल्लो कुलाय ಹೊಸಬೆಟ್ಟು, देवदीन पौलिन डिसूजा अंजलोर मंगळूर आणि देवदीन रेमेदा पिंटो सकलेशपूर हासन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विषय फोव करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागता. पहिले परत मेळया. मोग आसूं.
देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचें फेस्त मागता. तशेंच नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब विजय डिकॉस्टा हांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमी कार्मेल प्रेरणतावन एक यात्रीक पयन बागेवोन जाग्यांक मांडून हाडलां इस्रायलाक. आनी तें नोव्हेंबराच्या 25 तारखेतावन डिसेंबराच्या 4 तारखेपर्यंत 1,30,000 रुपये ह्या यात्रेक पयनाक लागता. जे कोणाक ह्या यात्रेक पयनान भाग घेवंक मोन आसा, तुमी म्हाका संपर्क करचो. हांव ह्या पयनांत तुमकां संगात दितलो. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229.